like, subscribe, and get notified. KPM local resident Shripad Shetkar has raised concerns that hot mixing work is being carried out unnecessarily on a good tar road, claiming that nearly 7 crore rupees is being spent without justification. Responding to the claims, Councillor Desh Naik stated that the road had developed several potholes and required proper resurfacing to ensure safe and durable roads for the public. He further alleged that false statements by certain individuals are creating disruptions and raising non-issues, thereby hampering ongoing development works in the municipal area. काही दिस पहिले कळ्ळें की वॉर्ड नंबर 6 आणि वॉर्ड नंबर 7 हे दोन्ही वॉर्डाचो रस्त्या खातीर जवळजवळ 7 कोटी टेंडर जालें म्हणून जवळजवळ तुगेले वॉर्ड नंबर 6 आसा पळय ताजे 3 कोटी 63 लाख आसा आणि वॉर्ड नंबर 7 आसा ताजे 3 कोटी 43 लाख आसा. आणि जेन्ना आमकां कळ्ळें की हे दोन्ही वॉर्डा टेंडर जाला आनी फायल तुगेली पणजी पावल्या फायनान्स डिपार्टमेंटा एप्रुवला खातीर आमकां दिसलें की हो पळय रोड पळय आसा पळय हे रोड करपाचो खऱ्यांनी गरज आसा काय म्हणून. कारण हो रोड पळय कोणें पळय केलो पळय तो रोड एकदम बरो आसा आनी फुडली तुगेली म्हाका दिसना 1-2-3 वर्स म्हणल्यार हो रोड कितें जातलो असो म्हणटकीर, कित्याक 7 कोटी म्हणल्यार तुगेलो खूब मोठो अमावंट जावन आसा. म्हाका काही लोकांनी म्हणलें श्रीपाद की तूं कित्याक ते इश्यू वयर काडटा काय म्हणून. पण आज कितें लोक सगळे हुशार आसात आनी लोकांक तर सारकी मेसेज तर पावत जाल्यार लोक सुद्दां आमी पळय आज इश्यू हो काडलो पळय लोक एग्री जातले की हो रोड करपाचो गरज ना म्हणून. हो जो न्यू इलेक्शन स्टंट आसा तो इलेक्शना बसपाचो तयारी करता म्हणटकीर 7 कोटी म्हणटा पळय तो 5.5 कोटीचो हो टेंडर ऑलरेडी पास जावन ऑलरेडी टेंडर जावन वॉर्कॉर्डर दलाल कन्स्ट्रक्शना मेळे कडेन आसा आनी थोड्या तेंपानी हो हॉटमिक्स जातलो. हांगा राजकारण चलता. जे म्युन्सिपालिटीच्यान चेअरपर्सन लेटर केले एक्स-डेप्युटेशन बाबू कवळेकरान सीएमाक सांगलें आनी सीएमान मागेलो प्रपोजल पास करून फायनान्शियल अप्रुवल दिवन हो टेंडर ऑलरेडी पास जाले कडेन आसा आनी हो थोड्या तेंपान जातलो. म्हाका दिसता हो श्रीपाद शेटकर जो आसा तेणें आतां आरोप केला की डांबर घालतात आनी बेश्टे पयशे वेस्ट करता म्हणून. 20 ते 25 वर्सां हो हांगा गांवांत आशिल्लो, तो भायर आसलेलो, ताका हे गांवचे बद्दल कांयच खबर ना आनी येयलो जाल्यार तो मडगांव रावतालो. पण हे गांवचे बद्दल ताका कांयच म्हायती ना. ताका कितें जाय आतां एक हे कितें पब्लिसिटी घेवपा खातीर तो मिडिया तुमकां सांगता हे ते आरोप करता. म्हाका 10 जाणांनी सांगो न्ही 10 जाणांनी ताका सांग 10 भुरगीं हांगचे गांवची तयार कर आनी सांग की हो रोड हांव जें कितें करता डेव्हलपमेंट तो रॉंग आसा हे म्हाका सांग डेव्हलपमेंट फाल्यांच्यान बंद करता आनी इलेक्शनां बसपाचें पसून बंद करता. रोड पळया न्ही हो रोड बरो आसा काय वायट आसा तो रोड पळयात. हो एकलो हो स्ट्रेच आसा तो न्यू स्ट्रेच मारले कडेन आसा तो तितलो पुरती एक 100 मिटर रोड बरो आसा. बाकीचे कडेन सगळे खणकारीत पडले कडेन आसात. टोटल कितलो 15 किलोमीटर हो रोड आसा. 15 किलोमीटर जो इंटरनल रोड धरून सगळे दारांनी रोड आसात.